म्हणटकच ह्यो ज्यो फायली पळय अश्यो घुसपतात कितलेशा खात्यांनी, त्या खात्यांनी कितलेशा मेजांचेर, ताज्याय फाटल्यान एक कारण आसा. आनी तें कारण अशें की एकल्याक प्रसाद मेळून उपयोग ना, जण पंचकदाय जाय आसता. एकल्यान साय खावन उपयोग ना, जण तिजो वांटो जाय आसता. आनी ताका लागून जंय फायल वचपाची गरज ना थंय ती फायल पावता. आनी हाजी एक भोव बरी देख फाटल्याच सप्तकांत मेळ्ळ्या. त्या सप्तकांत महसूल खात्यान, जे बाबूश मोसरात हांचे कडेन आसा, तांणी एक सर्क्युलर काडलें. सर्क्युलर कितें काडलें की खंयचीय जमीन जी 1000 स्क्वेअर मिटरां परस चड आसा तिजें जर रुपांतर करतले, तसो जर प्रस्ताव आयलो तर ती फायल महसूल खात्यांत येवंकूच जाय. त्या सर्क्युलराक कित्याक तें सांगूंक ना, पूण कित्याक आनी हें सांगपाची गरजय ना, तें आपशींच कळटा कित्याक म्हणटा तें. आनी मजा म्हणजे 2-3 दिसां भितर तें सर्क्युलर फाटीं घेतलें. सरकारां अशीं चलतात आनी अशीं चलचीं. तें सर्क्युलर काडटना बिचार अभ्यास जालो ना. बरें, एक फावटी सर्क्युलर काडटकच जर ताका खरोच आधार आशिल्लो कायद्याचो वा दुसरो कसलोय, जावं प्रशासन सुदारपा खातीर तें गरजेचें आशिल्लें, जाल्यार तें 2 दिसां भितर फाटीं कित्याक घेतलें, ताजें कारण कितें, ताजेरय विचार अभ्यास जालो ना. तर घडलां अशें की सगळ्यांत पयलीं येता तो आमचो मनशांचो सुवार्थ. आनी त्या सुवार्था मुखार मागीर कायदो, नेम, रीत सगळें कुशीन पडटा. आनी ताका लागून ज्यो फायली सरळ वेळार योग्य जाग्यार पावपाच्यो त्यो योग्य जाग्यार पावनात. हें सुदारचें अशें आमकां दिसता. ज्या महापुरुशांचो हांवें उल्लेख केलो तांचें विजन तेंच आशिल्लें. तांणी हें अशें घडटलें म्हणून येवजूंक ना. म्हणटकच जर हें बदलतलें आनी जर योग्य मार्गान आमी वतले जाल्यार तांचें विजन आमी दोळे मुखार दवरचें पडटलें, तांचें उगडास काडचें पडटलें. आनी जें कितें तांणी देशा खातीर पळयलें, हांव ताका सपन म्हणना, देखून हांव सपन हो शब्द वापरलो ना, कारण सपनां ही सपनांच उरतात, ती खरी जातातच अशें ना. केन्ना केन्नाय दिसता आमकां सपन खरें जालें म्हणून, पूण तें सबकॉन्शियसा खंय तरी आसता म्हणून तें दुसऱ्या दिसा घडटकच तशें आमकां दिसता. विजन जें दरेक फुडाऱ्याक आसपाची गरज आसा, देशांतल्या, राज्यांतल्या, खंयच्याय चळवळींतल्या, समाजाच्या खंयच्याय क्षेत्रांतल्या, तें विजन जें आमकां ह्या फुडाऱ्यांनी दिलां, तें विजन नदरे मुखार दवरून जर आमी फुडें वचत रावले तर घडये आमकां बरो मार्ग मेळटलो.